It looks as though another catfight has broken out in the world of politics. And this has begun in the constituency of the Congress face, Reginald Lorenzo. Revolutionary Goan Supremo Manoj Parab slammed Reginald for seeking an alliance with Goa Forward after criticizing its party president Vijay Sardesai for his faulty Goenka pun. Parab hit out at Reginald, claiming that the leader himself sought to maintain only his self-interest and relied on the support of migrant voters to win elections. Listen to what he had to say. विजय सरदेसाईचं एक स्टेटमेंट तसो विजय सरदेसाई गोंयकार कोण म्हणटा तेंच त्या नोटीस केला आहे गोंयकार कोण म्हणले जायना काम जावपा जाय गोंयकारांनी नांव सांबाळपाक वावुरपाक जाय त्यांनी कितें म्हटलें गोंयकार कोण म्हटलें म्हणून जायना विजयान वावरपाक जाय हें जाय म्हटलें विजयाक तो आतां सांगता की तुजें गोंयकार कोण सारकें ना मागीर नेक्स्ट स्लायड हें पळया असले फोटींग मनीस हेका आयडियोलॉजी ना प्रिंसिपल ना लायफाक हे फक्त गोंय लुटपाक पार्टनरशीप हे त्रिमुर्ती तिगूय हे तिगूय जाण मायग्रंटांचे बापूय जाल्ले हो कुर्तरी हो मडगांव आनी तो फातोड्डा तिगूय जाण आनी मायग्रंटांची वोट बँक करून तांकां नियो गोंयकार तो विजय एकदा म्हणटालो नियो गोंयकार तो नियो गोंयकार तांकां केला न्यू गोंयकार तेणी करून दवरला. RG's chief also took a dig at National Party seeking vote share in the state, saying that they only viewed Goa as a business hub wherein they were free to experiment. Congress is a national party too. Manoj criticized the lack of concern for locals that party members displayed, accusing them of compromising the people's interest to further their own. तुम्ही जाण आसतले गोंयान आयज कितलेशेच पॉलिटिकल पार्टे भायल्यान येयत आसा. आम आदमी पार्टी पयली येयली, मागीर तृणमूल काँग्रेस आतां रिसंटली येयले, शिवसेना आतां कंटेस्ट करपाक सोदता. म्हटल्यार जशें इलेक्शन येता तशे हे जे भायले पॉलिटिकल पार्टीज आसा भितर हे मेन दोन पॉलिटिकल पार्टीज आसा ते आसा काँग्रेस आसा आनी BJP आसा. हे सगळे पॉलिटिकल पार्ट्यांचो जो हाय कमांड आसा तो गोंया भायर आसा आनी ते गोंया भायल्यान गोंयान येवन गोंयकारांक आनी गोंयांक आमच्या रूल करपाक सोदतात, आमचेर राज्य करपाक सोदतात, आमकां लागून पॉलिसीज करपाक सोदतात, आपणाक जाय तशें. हेतून एकूच आमची मिस्टेक जाता की आमी हे भायल्या पॉलिटिकल पार्ट्यांक आमी एक्सेप्ट करता, तांकां आमचें राज्य करपाक दिता, तांकां आमचे जे पॉलिसीज आसा आमकां लागून जे पॉलिसीज जावपाक जाय ते पॉलिसीज तांकां करपाक आमी हक्क दिता. आयज गोंयकारांनी चिंतपाची गरज आसा की तांकां ह्या भायल्याच पॉलिटिकल पार्ट्यांनी राज्य करपाचें तेंचेर की गोंयकारांनी स्वताचें अस्तित्व, स्वताची आयडेंटिटी आनी आमचें गोंय आपूण राखपाचें, आपूण कॅपेबल जावपाचें आनी आपूण गोंयांक लागून आनी गोंयकारांक लागून सिस्टमान येवपाचें, गोंयकारांक लागून पॉलिसीज करपाचे. कितलो टायम आमी हे भायल्या राजकारण्यांक कडल्यान हे भायल्या पॉलिटिकल पार्ट्यांक कडल्यान आमी रूल करून घेतले आनी अशे आमचे कितलेशेच सो कॉल्ड लिडर्स आसा जे लिडर्स जाल्ले ना, हे डीलर्स जाल्ले आसा, हे फक्त डील करतात, जे पॉलिटिकल पार्ट्यांकडे सोल्ड आउट जातात, तेंचो लिलाव जाता, तेंचे ऑक्शन जाता आनी ते आपली बोली लायतात आनी दुसरे पॉलिटिकल पार्टी जॉईन जातात. ह्या पॉलिटिशियनांक आयज स्वताची आपली आयडेंटिटी ना, स्वताचे तेंचे प्रिन्सिपल्स ना. आयज गोंयचे गोंयकाराचे आनी ह्या गोंयचे अस्तित्व आनी आयडेंटिटी कॉम्प्रोमायज करून ते आपणाक जाय तशे पॉलिटिकल पार्ट्यो चेंज करता. जशे कपडे चेंज करता तशे ते पॉलिटिकल पार्टे चेंज करता रातोरात. आनी एज अ गोंयकार आमी हे सपोर्ट करता, आमी हे प्रमोट करता आनी आमी ओगी रावता म्हणून ते हे दिसान दीस वाडयत आसा, दिसान दीस हे करीत आसा. जर आतां गोंयकार चिंतिना, ह्या फावट जर गोंयकार चिंतिना की हे बंद जावपाक जाय, हे जर बंद जायना जाल्यार आमचो जो फुडार आसा, आमचे जे फ्युचर जनरेशन आसा ते काबार जातले आनी हे भायले पॉलिटिकल पार्टी येवन आमचेर राज्य करून आमकां सोंपयतले. तांकां गोंय
हे फक्त एक हब जाल्ले आसा, बिझनस हब, लँड डिलिंग हब, कोल हब. तांकां गोंयचे आनी गोंयकाराच्या अस्तित्वाचे मात सुद्दां पडलेले ना. तांकां जर कितें पडलां जाल्यार गोंयचें राज्य करून गोंय एक एक्सपेरिमेंटल हब जाला तांकां पॉलिटिक्साक लागून. आतां टीएमसी येयल्यार ती ट्राय करता. हे दीदी, हे केजरीवाल, हे मोदी, हे राहुल गांधी आमकां जाय तरी कित्याक? आयज जर तुमी टॉप 10 स्टेट्स काडशात इंडियन, जाल्यार भितर जे टॉप 5 आसता सदांच ते स्टेट्स रूल्ड बाय गवर्न बाय रिजनल पार्टीज. भितर केरला येता, तमिळनाडू येता, भितर आंध्र प्रदेश येता, तेलंगणा येता. हे जे स्टेट्स रिजनल पार्टी रूल करता ते स्टेट्स आयज वेल परफॉर्मिंग आसा. तेंचे परफॉर्मन्स सगळ्या बाबतीन सदांच वयर आसता. कित्याक तांकां आपल्या लोकल लोकांची जाणीव आसता. लोकलांक कितें जाय ना काय तांकां खबर आसता. तांकां सेन्स आसता. लोकलां कडेन ते कनेक्ट आसता. पूण ते गोंयांत ना. आमी सदांच दुसऱ्याचेर विश्वास दवरता, दुसऱ्याक वेलकम करता आनी ते आमच्या बरेपणाचो फायदो घेता. आतां ह्या फावट ह्या 2022 इलेक्शनाक होच फायदो आमी परतो तांकां करून दितले. आमकां रूल करपाक दितले, आमकां काबार करपाक दितले आनी तांकां आमच्या माथ्यार बसयतले काय ना हें आमी ठरोवपाक जाय. हे प्रत्येक गोंयकारांनी ठरोवपाक जाय. प्रत्येक गोंयकारान आतां जागो जावपाची गरज आसा. आपल्या पांयार उबो रावपाची गरज आसा. आपल्या हक्काक लागून झगडपाची गरज आसा. आनी आमचें गोंय आमी रूल करतले, आमचें गोंय आमी गवर्न करतले, आमच्या गोंयाक लागून आमी पॉलिसी करतले, आमी ठरोवपाक जाय. ही प्लेज करपाक जाय. जेन्ना आमी हें करतले आमचें गोंय आनी आमचे गोंयकार साल्वार जातले आनी सेफ जातले. ब्युरो रिपोर्ट, गोवा 365.